गुड मॉर्निंग माय डियर गुड पीपल. म्हज्या प्रितीचे भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक संतानाची परोब आमी आवडयता. आना म्हणल्यार एक कृपा, आनी हीच कृपा आमकां सगल्यांक फावो जावं म्हूण आमी मागता. आयज ह्या दिसा आनी दर एक वर्साक आमी संत आनाची परोब ह्या फोंडे इगर्जेन करता. आनी हेच इगर्ज सुमार 117 years, means 1700 it was that time this church started. आणि त्या टायमार जेजुट फादर्स वावुरतले. आणि मागीर हेच इगर्ज आमकां फ्रांसिस्कन फादर्साक 1957 दिले म्हूण. आणि त्या टायमातून आतां आमी हे फिगर्स चलयता. आमचे फिगर्सेन सुमार 8000 लोक आसा म्हूण. 8000 लोक आसतना तशेंच आमचे सुमार 7 कॉपेल आसा. 7 कॉपेल म्हणल्यार आगापूर, दुर्बाट, खारवडे, बांदोरा, मागीर खांडेपार, केरी, ओप्पा आनी सावयवेरें. आनी एक आनीक एक कॉपेल आसा आनी ते जावन आसा माउंट कार्मल. आनी हे इगर्ज पूण आमी फ्रांसिस्कन फादर्स सोनवारा दिसा आनी आयतारा दिसा सुमार 13 मिसा आमी करता आनी सगळे लोकांच्या गरजेन पावता. आनी एक म्हणल्यार आमी परोब करता आसतना आमी सगळीं एका मनाची एका काळजाची जावंक जाय. आनी एका मनाची एका काळजाची म्हूण ह्या दिसाक आमी कुटुंबाची परोब करता. आनी कुटुंब म्हणल्यार मोग. आनी कुटुंबात 3 विशेश गूण आसूंक जाय. And that is 1 Corinthians 13:13. पुन्हा 1 Corinthians 13:13. 13:13 म्हणल्यार 3 वस्तू: फेथ, होप अँड लव. आनी सगळे क्रिस्तवांक भावात बरवांचो आनी मोग जाय. आनी ह्यो मोगान आमकां वाडूंक जाय. आनी होच मोग आमी ह्या फिगर्जेन हाडूंक सोदता. आनी होच मोगान आमी सगळे वाडूंक म्हूण आमी मागता. तर आयच्या दिसा आमी तुमच्या सगळ्या खातीर संत आनाची कृपा मागता. संत आनान सायबीन मायक तिणे व्हडले केले म्हूण, सायबीन देवाचे उतर दिले म्हूण, बरे गुण शेगुलांनी ताका वाडवयले म्हूण. तशेंच आयचे दिसा आमी सगळे आमच्या शेपाय आर ग्रँड पेरंट्स. टुडे इज ग्रँड पेरंट्स डे. आनी आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आयचे दिसा आमकां एक वस्तू सांगता: प्लेनरी इंडल्जन्स. म्हणल्यार आमकां कुणाक तरी भेट दिवंक जाय. आनी ते जावन आसा जाणटे पिरार आसलेल्याक तुमी भेट दियात. तांकां भेट दिल्यार तुमकां प्लेनरी इंडल्जन्स फावो जाता. आनी म्हूण आमकां तांचो आशिर्वाद जाय. पूण ह्या कुटुंबांनी आमी सगळीं एक पोटान आसूंक जाय. आनी चड करून जाणटे पिरार आसल्यार तांकां आमचो मोग आनी मोयपास दाखोवंक जाय. सो विथ दीस आय फादर फ्रांसीस रोझेरियो ह्या फोंड्याचो विगार म्हूण तुमकां सगल्यांक परबी दिता आनी तुमकां आमी आशिर्वाद मागता. So God bless you. Have a beautiful, wonderful feast. Take care.
या गोड भागी दिसा तुमची देवाची परब आमी सगळं करता या अन्नाचे फिरगोजे सगळ्या फिरगोजकारांक आमी या आदाराक देवया आमी मागुया एकामेका खातीर आमची कुटुंबां आमी देवाच्या हातांत घालुया आनी आनंदचे वजती तांचे जायते आशिर्वाद मागुया सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा भाग्योज्य पितांनी मनीस तांच्या पुताच्या आवयची आनी बापूय आनी आवय तुवें केली तांचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता तांच्या मागण्यान आनी देखील क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या पोवड्यांक पाडो दिवंक उदार मनान तयार करूंक आनी तुवें तुजे पोरचेक भासायो सोडवून आमचो मेस्तांक मेळोवन आमी नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोमे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणान